आमचे मध्ये आसा गोंय सभापती डॉक्टर रमेश सभाकर सर, तशेंच सातोलीचे पंच सरिता गांवकर, नाण्याचे पंच प्रभाकर गांवकर, आमचे डिपार्टमेंटाचे ए आणि आमचे किशोर सर जे आसा, तशेंच आमचे सगळे ग्रामस्थ. आता ह्या इनोग्रेशनाचे एक उदाहरण हो एक विषय तो खूप पयलींच्यान आसा, सराच्या हाताखाली जाला आणि सराक आमी देव बरें कर म्हणटा. कित्याक ह्यो विशय नात नात एक 50 वर्सां फाटलो विशय आसा. तेका लागून हांव आमगे दिनेश बाबा कडेन सांग लागता की सराक एक फुलांचो गुच्छ दिवचो. आज बरोबर आमी गांवडोंगरी पंचायतचे तळे गांवांक जो आमचो बंदारो आशिल्लो, बंदाराचे फुटब्रीज करपाच्या निमित्तान करून ताचें उद्घाटन करपाच्या निमित्तान आमी सगळे जाण जमले आसात. हांगा आमचे मंडळाचे अध्यक्ष आणि गांवडोंगरी पंचायती पंच प्रभाकर, तशेंच बाई सरिता पंच, तशेंच संजय नागवेकर, किशोर बाब, तशेंच बाकी सगळे आदले सरपंच विशाल बाब, बाकी सगळे ग्रामस्थ. म्हाका तळे आणि बोरीमळ ह्या भागात दोन्ही गांवांतली लोक हांगा उपस्थित आसात, तशेंच जिंतावडचे लोक गांव. म्हाका काम बारीकशेंच, पूण संख्या लोकांची चड आसा आनी म्हाका दिसता ताजे वरून लक्षांत येता ह्या ल्हानशाच फुटब्रिजाची कितली गरज आशिल्ली ती लक्षांत येता. म्हाका याद जाता ह्या बऱ्याच वर्सां पयलीं ह्या भागांतलें एक चली आसा न्ही की शाळेंत वचपाची वता आसतना सुद्दां बाकीचें की उडून गेलें आनी ताचो अंत जालो. ही गजाल अत्यंत दुख्खद घटना त्या वेळाचेर घडली. आनी मुख्य म्हणजे कशें ह्या भागांतल्यान म्हणजे हातल्यान बोरीमळांतल्यान म्हणजे तसो न्हंय जरी आसली जाल्यार दोन्ही लोकांचो कनेक्ट आसा, म्हणजे संबंध जो आसा न्ही हेवटेन तेवटेन वचप जो आसा तो संबंध म्हणजे शेताच्या बाबतींत आसूं दी, काजूच्या बाबतींत आसूं दी, किंवा कामात हाजे आसूं दी, भाटाच्या बाबतींत आसूं दी, म्हणजे अत्यंत संबंध जो आसा म्हाका दिसता तो संबंध आसा सादारणचे पावसाचे सादारणचे 3-4 म्हयने ताची कनेक्टिविटी तुटता. आनी त्यामुळेच लोकांक येरादारी करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हो फुटब्रीज म्हणजे 5 लाख जरी खर्च केलो जाल्यार म्हाका दिसता तो अत्यंत संवेदनशील सेन्सिटीव पार्ट आसा. कारण हांगचेच आमचे बलराम शिक्षण संस्थेचे प्रायमरी स्कूल आसा, त्यामुळे त्या भागांतल्यान सुद्दां भुरगीं आसा. एक तर आमकां खूब पयसल्यान म्हाका 4-5 किलोमिटरांतल्यान भुरगीं हांगा येवची पडटालीं. सादारण डिस्टन्स आसा अर्द किलोमिटरचे, पूण व्यापचें पडटालें जवळ जवळ सादारणचे 5 किलोमिटर 4 किलोमिटर. त्यामुळे आमच्या त्या भुरग्यांच्या बाबतींत, अंगणवाडीच्या बाबतींत किंवा प्रायमरी स्कुलाच्या बाबतींत आसा न्ही स्कुलांक भुरग्यांक येवो करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ही अत्यंत फुटब्रीज आसा न्ही ते म्हत्वाचो आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान फाटलीं अनेक वर्सां म्हणजे सादारणचे 30-40 वर्सां लोकांचो डिमांड आशिल्लो. म्हणजे म्हाका दिसता म्हाका याद जाता ती वासुपायक आसतना तो डिमांड आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर तो पुराय जालो ना. मध्यंतरीक आमचो बंदार जालो आनी बंदाऱ्या मुळे हें काम थोडेंशें आमकां सोंपें जालें आनी त्यामुळेच बाब नागवेकर किंवा डॉक्टर किशोर किंवा बाकी सगळ्यांनी आमची मंजू गवळी ताजे आमी आभार व्यक्त करया की बारीक काम आसता काय लोक येनात चडशे कामाक, त्यामुळे बारीक कामां सुद्दां तांणी पूर्ण केलें आनी लोकांक जे आसा तकाय दिली. त्यामुळे ताजो आमी आभार व्यक्त करया की अशा तरेची ल्हान ल्हानशी कामां पण ती अत्यंत गरजेची कामां, अत्यंत म्हत्वाची कामां आसा ती पुराय WRD खात्याचें पुराय जाता. त्यामुळे आमकां तांच्या सगळ्या खात्याचे आनी सरकाराचे आमी आभार व्यक्त करया की बारीक बारीक गजाली अत्यंत म्हत्वाच्यो आसा की त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालीच्या संदर्भात आसा न्ही संवेदना आमी सरकार म्हणून दवरता की आमी बाकीचे पंच सरपंच आसा की तांची संवेदना आसा. हांगा सरिता पंच जातकच जो आसा न्ही की देवेंद्र जो आसा न्ही हाजे फाटल्यान सामको कंटिन्युअस लागलो आनी त्यामुळे म्हणजे कोण तरी फाटल्यान लागचें पडटा. बारीक कामां संदर्भात जे आसा न्ही कोणी तरी फाटल्यान लागलें जाल्यार जावंक शकता. त्यामुळे देवेंद्र बाब, विशांत, बाकी सगळे जे आसा न्ही हो ब्रीज जावपाक जाय. ताचो आमगे उल्हास एक तो लागतालो कंटिन्युअस की बारीक बारीक ताका लक्षांक आसा तो सादे कार्यकर्ते जाता आसून ताका ह्या गजालीचेर सेन्सिटिव्हिटी चड आसा. त्यामुळे सगळ्यांचे उल्हास बाब आसूं दी, देवेंद्र आसूं दी, विशांत आसूं दी हांचे आमी आभार व्यक्त करया. ह्यो गोश्टी आमच्या निदर्शनाक हाडून दिल्यो, ह्यो गोश्टी WRD खात्यान कंप्लीट केल्यो. त्यामुळे अशाच प्रकारच्या गोश्टी तुमी उरलेल्यो गजाली सुद्दां तुमी निदर्शनाक हाडून दिवची अशी अपेक्षा व्यक्त करता आनी ह्या वाच्या मदल्यान सोंपता पयता.